कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. भलायकी सेवा संचालनालय आनी जीएमसीन आस्ट्राजेनेका वांगडा फुफ्फुसाच्या कॅन्सराच्या तपासणे खातीर 2 वर्सां करार वाडयला. जो मनीस जीएमसीत एक्सरे काडपाक वता ताची आपोआप फुसफुसाच्या कॅन्सराची तपासणी जातली, अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. कॅन्सर दुयेंसां खातीर वखदां योग्य दरात मेळची म्हूण भलायकी खात्यान दर थारोवपा खातीर सरकाराक फायल धाडला, अशें मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. जो मनीस गोवा मेडिकल कॉलेजान एक्सरे काडपाक वयता, ताका बाय डिफॉल्ट आमी हे screening for cancer, lung cancer आमी करतले, so that we don't miss out anything. And can Goa shows the way म्हणून आमी आतां तेच चर्चा करतले and whether we can move forward in identifying and saving people's lives. आनी ह्याच दिशेन आनी म्हाका दिसता की फुडल्या 2 वर्साचो आमी जो एमओयू आमी सायन केल्लो आसा, गोवा मेडिकल कॉलेज, डीएचएस एकत्र येवन आमी विथ एस्ट्राझेनेका हे फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. दुसरी गोश्ट, आमकां whether what is a further treatment protocol, आमकां ते फर्दर ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल व्हरपाक कॉन्फिडेन्शियलिटी प्रायसिंगाचे फायल ऑलरेडी मूव केल्ली कांय म्हयन्या पयलीं. आनी हे कॉन्फिडेन्शियलिटी प्रायसिंग जे आहा, गोवा एकमेव राज्य आसतलें. जे तुमी म्हणटा न्ही, कॅन्सरा खातीर इतलें आमी एक्सपेन्सीव मेडिसिन्स आमी घेता, कॉन्फिडेन्शियलिटी प्रायसिंग केल्यार आमकां खूब प्रमाणान लायफ सेविंग ड्रग्स आमकां खूब सवाय भितर ते गावपाची शक्यता आहा. आनी म्हणूनच ग्लोबली एक्सेप्टेड नॉर्म आहा कॉन्फिडेन्शियली प्रायसिंग. And confidentially pricing जो कन्सेप्ट आहा, it is accepted norm across the globe and that we want to introduce in the state of Goa, so that if there is any life saving drug, so that then we can tie up. Suppose it's a proprietary item and it belongs to a particular company, through confidentiality pricing, which is accepted norm everywhere. Now we will get it cleared and then we'll put it to the cabinet, which we have been pursuing, so that we are able to access expensive medicines for a very decent cost. AstraZeneca आमचे हे एमओयू जे आहा, ह्या देशांत एकमेव अशें एमओयू आहा. आतां दुसरें राज्य फॉलो करतले, पूण आमी पयलींच्यान चालू केल्लें आसा. ज्या तरेनी आयब्रेस्टाचेर आमी चालू केल्लें, आयज लंग्स कॅन्सर स्क्रिनिंगाचें आमी चालू केलां आनी एक वर्स कंप्लीट जावन तुमचे फुड्यान परत आयिल्लें आसा. आतां परत 2 वर्साचो पिरियड वाडयला आनी म्हाका खात्री आहा की हांव मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून कॉन्फिडेन्शियलिटी प्रायसिंग स्क्रीनिंग सगळीकडेच होतं हेल्थ सेंटरमध्ये? सगळीकडे, सगळीकडे. जे कुठे एक्सरे एक्सरे आहे सगळीकडे, सीएचसी बिचोलीम, काणकोण, कुडचोरे, पेडणे, साखळी, वाळपय, नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आल्दोना, बाली, धारबांदोरा, केपें, सांगे, शिरोडा, साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल चिकालीम, सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पोंडा, सगळीकडे सगळे झालेले आता आहे. हे ऑल्सो नाव जीएमसी. एका वर्षामध्ये हे 33,000 हो, तेव्हा फक्त डीएचएस. आता जीएमसी मध्ये आल्या, त्याचं त्रिपट होणार, shoot up by three time.